रिसेंटली SP सुनीता सावंत यांचो ट्रान्सफर जालो म्हणून खूब बोबाळ जालो सोशल मिडियाचेर. खुबशे एक्टिविस्ट उलोवंक लागल्यात आनी तुमी खुबशे इश्यू घेतात आनी तुमी म्हाका जाणा आसतलें पर्सनली बसून. कितें म्हणपाचें तुमकां? पळय, सुनीता सावंत मॅडमीचे जेन्ना ट्रान्सफर जाली शॉक जालो आमकां. शॉक जालो म्हणजे अशें, अरे अकस्मात ह्या ऑफिसराची ट्रान्सफर जावप अशें कितें घडलें? तर्क बितर्क चल्ला आतां. एक तर असा लोक म्हणटा की 5 जाण जे रेपिस्ट असलेले त्या हॉटेलवाल्याकूय FIR करून त्याका भितर उडोवपाचो प्रयत्न तिने केलो का कितें, हो एक क्वेश्चन मार्क. दुसरो आसा खंयचो तरी एक दल तेजी एक्टिविटी कितें अशें म्हणून तिने मेसेज घातले सगळ्या PI आनी ती कितें एक्टिविटीज करतले तेजो आपल्याक इन्फॉर्मेशन दी. आनी तिसरो आसा की खंय तरी मायणा कुडतरी पुलीस स्टेशनार कितें तरी कांड घडलेलो तेका लागून काय, अशें जायते क्वेश्चन न्ही लोक उलयतात आनी लोक आमकां विचारतात कितें जालां कित्याक मॅडमीन ट्रान्सफर जालें. खरें म्हणजे जाल्यार सुनीता सावंत ही पळय आसा ही गव्हर्मेंटाक बरी सपोर्ट करपी आनी बरें हें करपी ना अशें म्हणून न्ही. आतां खंयच्या तरी दलाक लागून कोण एक दल एक्टिविटीज करतात त्या दलाची जर इन्फॉर्मेशन तिने घेवप आनी खंय जर गव्हर्मेंटाक ते खटकता आसतले जाल्यार तिका आसा का ते 5 जाण रेपिस्ट धरल्या तेजे ओनर, तो बिल्डिंगेचो ओनर म्हणजे त्या हॉटेलाचो ओनर, तेणें खरें म्हणजे जाल्यार पुलिसाक इन्फॉर्म करूंक जाय आसलें की अशें 5 जाण एक चेडवाक घेवन येयल्या म्हणून. तेणें तें इन्फॉर्म करूंक ना आनी तो खंय तरी सरकाराक तेंकोन आसा, तेकाय अरेस्ट जातले, ती अरेस्टाची कितें कारवाई करताली अशें म्हणून कितें आसा का अमित नायक जो रिपोर्टर सांग्या वयलो तेजे कडेन तेजेर कितें स्ट्रॉंग तेणें एक्शन घेवंक ना जावं तेका घेवन ती ऑफिसान बसले अशें कितें तरी खूब म्हणजे उलयल्लें वयता. म्हाका एक विचारूंक दिसता, ऑफिसान ट्रान्सफर पळय आसा ही आमच्या डिपार्टमेंटांत प्रत्येक डिपार्टमेंटांत सगळ्या डिपार्टमेंटांत ट्रान्सफरी आसतात, पण कितें आसा ट्रान्सफर आसल्या उपरांत तेका खंय तरी लोकांक एक आवाज काडपाचो आसता. लोक उलयतात ही इतली गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करता आसतना हेका अशें कितें जालें. आतां जो दल फुडें सरता आनी कितें तरी एक्टिविटीज करता जाल्यार आतां तुमी ऑफिसर जो धाडला सावथाक तो तेजेर एक्शन घेवचो नाका कितें असो प्रश्न येता. म्हणजे ते कितें जर वायट करतले जाल्यार तेजेर एक्शन जावपाचें ना. हिंदू म्हणून कोण तरी फुडें सरतात, आमी हिंदूचें कितें तरी बरें जावचें अशें आमकां दिसता ना अशें म्हणून न्ही, पण हिंदू म्हणून कोणा तरी बायलांचे कॉमेंट्स केले, ती भुरगींच काडत उरल्या दुसऱ्या जाती बद्दल, ती त्यातून बायलां ती भुरगींच काडत उरल्या अशें लास्ट वेळार कॉमेंट्स जाले आनी कितें तरी वातावरण जालो अशें कितें तरी त्या लोकांक रोग करपाक लागून ही सुनीता सावंत आड येतली म्हणून तिका ट्रान्सफर केल्या का कितें, का अमिताक लागून तिका ट्रान्सफर केल्या का कितें, का त्या हॉटेलवाल्या ओनराक भितर उडयतली ती म्हणून ट्रान्सफर केल्या का कितें, अशें तर्क वितर्क उलयता पळय अशें जावपाक जायना. हांव सरकारी ऑफिसरांक सदांच म्हणटा की तुमी इतलो जेन्ना इल्लिगल काम करपाक तुमी गव्हर्मेंटाक तेंको जेन्ना दिता फाल्यां तुमचेर कशी बडी बसतली हे अशा रितीने बसतले. तुमकां एक सस्पेंड करूंक शकता, डिसमीस करूंक शकता, तुमकां घरा कडेन धाडूंक शकता, पण कोणाक लागून इल्लिगल काम चलता तेका तुमी बॅकिंग दिवन तुमी तुमचे लायफ तुमचे भुरग्यांचें लायफ पिड्ड्यार करता काय कितें. तुमकां खबर आसा एक पुलिसाचे एक पिक्चर येयल्ले ते आमचे अजय देवगनाचे, ते कितले गाजलेले. तो मलीक हय DG आसलेलो, तेणें सगळ्यांक सांगलेले हे पिक्चर तुमी पळोवपाक जाय म्हणून, हे पिक्चर तुमी पळोवंक जाय आनी ह्या पिक्चरान खरें म्हणलें जाल्यार पुलीस डिपार्टमेंटाचो ऑफिसर कसो आसचो हें तितून दाखयल्या आनी तुमी हें पिक्चर पळया म्हटलेलें तेणें. अजय देवगनाचें एक पिक्चर आसा, म्हाका आतां नांव उगडास येना, पूण सगळे आज पुलीस ऑफिसर पळया तुमी पुलीस ऑफिसर कशे उरल्या खबर आहा, फक्त मोर्चा आनी पुलिसाक जाय म्हणजे गव्हर्मेंटाक जाय तेन्ना तेंच्यांनी नाचप आनी उगडे रावप. मोर्चाक तांकां जाय तशें 10 जर एक्टिविटीज येता 100 पुलीस आसतात, म्हणजे तांकां आनी कांय ना. क्रायम कितलो वाडला हेजेरूय तेंचें लक्ष ना, वाडूनी म्हणटा ते कित्याक सरकाराक तेंको दितात न्ही. आनी आज अशी दशा जाल्या. हांव सगळ्या ऑफिसरांक एक शिटकावणी दिवंक सोदतां, हे जर अशेंच जर चालू उरलें तुमी खंयच उरचे ना. आनी सरकाराक म्हाका एक म्हणपाक दिसता, आज तूं त्या डिपार्टमेंटाचे अशें तूं हालचाल करता ते तुमकां जाय तशें करता, पण फाल्यां कितें
क्रायम असोच वाडत उरोनी क्रायमांक सदांच वाडपाचे हे चान्स तुमी दितले लोक तुमचे टिका केले की तुमकां राग येता तुमकां टिका केले तर राग येता हे डिपार्टमेंट पुलीस खात्याचे डिपार्टमेंट आसता खरें म्हणजे जाल्यार सरकाराक नंबर 1 सपोर्ट करपाक लागूनय आनी बरें करपाक आनी वायटूय कर म्हणजे जे क्रायम आसा ते घटोवपाचें काम ह्या पुलीस डिपार्टमेंटान करूंक जाय तुमी पळयलां सद्या 100% क्रायम वाडत आसा बिचीचेर चलता भोंवता खून जाता कितले खून जाले सेकाक लागून जे जेवणाक लागून वयता थंय खून जाले की बायलांक व्हरोन रेप करता समूह बलात्कार गँग रेप जावप गोंयांत अजबाची गजाल आज तेजे भुरगे फाल्यां आनी कोणाचे भुरगे कितें चल्लां म्हणजे क्रायम घटोवपाचें न्हू अशें काय कितें अशें लोकां भितर चर्चा चल्ल्या आनी आमकां हें दिसता वायट दिसता की एक बरी ऑफिसर सरकाराक सदांच सपोर्ट करपी आनी तिका काडून आतां हाडून बसयल्या कांय नजो काम ती करतलीच कामाचें कांय ना पूण आतां SP येयला तो काम करिनासतना रावतलो काय कितें ना न्ही काम करतलो कशें जावं क्रायम जर आसा ते मागीर कोणाक बरें आसत कोणाक वायटूय आसत म्हणजे इनोसेंट लोकांनी मरचे हें सरकाराचें चल्लां काय कितें असो आमकां दुबाव पडटा आनी कांय ना मदीं एक चर्चा आसा तिची ट्रान्सफर कित्याक जाल्या ना पुलीस डिपार्टमेंट आन्सर करता ना गव्हर्मेंट आन्सर करता म्हणजे गुलदस्त्यान तेजे ते उरलेले आसा वाय अशें जालां कित्याक हें इमिजियंटली क्वेश्चन केल्यार कोण आन्सर करिना आमकां खबर ना तुमकां खबर ना आतां खंय तरी उदक मुरता अशें आमकां दिसता